कोण वळखी आसा ONGC तांकां फोन केलो सांगलें ते म्हणपाक लागले ना दीस इज फेक हेज्या पयलीं आमकां कंप्लेन येयल्ली आसा सो आनी पयशे भरपाक लायनाक म्हणटात. अशे अंदाज कितले भुरग्यांक हे जाला आसतले अशे विक्टीम? 100 आसतले हांव सांगता डिफरंट स्टेजीचेर कडेन ते फसून ते हें केलें आसतलें. आतां हेगे सेकंड स्टेजीचेर कळून येयले तो सादोळशें म्हणटा ताणें 4 स्टेजीन पेमेंट केलें. आज हांगा येयला कारण म्हणल्यार एक फेक जॉब रिक्रुटमेंट चालू आहा ONGCच्या नांवान आनी फेक म्हळ्यार कितें इतलें हें जाता की पेपराचेर पयलीं एड घालतात की जॉब्स आसा म्हण वेरियस टायप्स ऑफ जॉब्स इंजिनियर्स आनी डेटा ऑपरेटर्स वेल्डर्स सगळे अशें करून आनीक तांकां CV धाडपा लायता. CV धाडले उपरांत मागीर ऑनलायन पेमेंट करपा लायता हे फॉर्माचेर. ताजे उपरांत आनी कसले शूज आनी युनिफॉर्माचेर ताजे उपरांत आनी ट्रेनिंगाचेर अशें करून डिफरंट स्टेजीस डिफरंट एमावंट आमचे लोकां कडेन भुरग्यां कडेन हे कलेक्शन करता एश्युरन्स दिवन की तुमकां ONGC परमनंट जॉब दिता. आनी इतल्याचें स्वप्न ते इतलें हें आसा की तांकां सेलेक्शन आनी कन्फर्मेशन लेटर सुद्दां दिता ONGCच्या नांवान. आनीक जॉयनींग आमच्या ज्या कंप्लेनंटाक जो हें दिल्लो आसा ऑफर लेटर दिल्लें आसा लेटर ऑफ जॉयनींग 3 तारखेर ते जॉयनींग आसा म्हणून 3rd मार्च. पूण हें ONGC को कन्फर्म केलें जाल्यार मागीर सगळें फेक म्हूण कळून येता. आनी हें जें रॅकेट चलता मोर दॅन अ मंथ जालें. आतां आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडपाक लागले तेन्ना आमकां समजून येता की कितलेशे म्हयने जाले म्हणून हें चलता. आनी इन्स्पायट ऑफ दॅट खंयच्याच ऑथॉरिटीन हाजेर दखल घेवना कित्याक तें आमकां समजना. कित्याक जेन्ना इतली ओपन एड घालतात इवन जीमेल एड्रेस आहा तो ONGC Goa @gmail.com म्हण हें दिता एडवर्टिजमेंट दिता फोन नंबर दिता. आनी हो जो इन्सिडंट जालो तो हार्डली 4 दीस जाले 26 फेब्रुवारी एड येयलो 20 फेब्रुवारी. आनीक हें सगळें आसतना इन्फॉर्मेशन ONGCकूय बी जावं पुलीस ऑथॉरिटीकूय जावं जाल्यार हे आज पासून कित्याक हें करूंक शकलें ना ह्या मनशाक कित्याक ब्लॉक करूंक शकना कित्याक हें चालू आसा आनी कितलेशे भुरगे फसत आहा. आनी एक भुरगो म्हाका खबर आसा खोला ताजे कडेन हांव उलयलां ताजे कडेन 30,000 सुमार घेतले तेणी एट डिफरंट स्टेजीस. फर्स्ट 2,150 मागीर 7,550 मागीर 9,500 मागीर 13,500 अशें करून ते स्टॅगर करता. आनी एवरी टायम ते जेन्ना घेता तेन्ना कितें कंडिशन घालता इट इज रिफंडेबल म्हणून. सो कोणूय बाबडो हें जावन कितें एम्प्लॉयमेंट लेटर दिता सगळें दिता सो ते हेतून दितात पयशे. सो हें खंय तरी गव्हर्मेंटान हें करपा जाय. आनी आज हांव जाल्यार सांगपाक सोदता आज आमी सगळें हें करतात हें प्रेस करताले की मोदी येवन कितलेशे हें जालें म्हण. पूण आतां म्हणपाक पडटा की मोदी येयले उपरांत कितलोसो ट्रेल ऑफ स्कॅम्स सोडून गेलो. ते PWD म्हण नाका ते तुगे हेजे स्कॅम म्हण नाका भुरग्यांचे पेमेंटाचे आनी आतां हे स्कॅम रिक्रुटमेंट स्कॅम म्हाका दिसता कितें सांगलें हांव इनफॅक्ट मॅडमेका उलयलो SP मॅडम उलयलो ती आज म्हापसा कोर्ट आसा म्हण ती आपूण पावपा ना म्हणपा लागली. पूण कंप्लेन दिया म्हण सांगला आनी मागीर मॅडम ती ना म्हण आमी मागीर USP संतोश देसाय हाका मेळ्ळे. सो ताणें हाजेर इन्क्वायरी करता म्हणला हें करून. पूण तो म्हणटालो की आपणाक हेजेर व्हडलीशी आयडिया नाशिल्ली म्हण म्हायती ना म्हण. पूण आतां तो चॅक करता म्हणटा एड कोण घालता तो न्यूजपेपराची एडवर्टिजमेंट कोण दिता हें आपूण चॅक करता म्हणटा. सो हेजेर पळय सद्या एक सिरियस हें आमी दाखोवन दिवपाक सोदता. आतां आमचे हे भुरगे कित्याक लागून अशें फसतात कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडला ऑल ओवर द कंट्री अनएम्प्लॉयमेंट वाडला. एक वाटेन भुरगीं फसता आनी दुसरे वाटेन फ्रॉडस्टरांचें हें जालें अमृत काळ जाल्लो आसा. सो अमृत काळ सांगपाक लागलो फ्रॉडस्टरांचो आमी कसले जायते भशेनचे कार्ड आमी आयकूं येता. पूण अमृत काळ फॉर फ्रॉडस्टर आमी डिमांड करता की हे जे कोणाचे लॉस जाला ते ONGCन भरपा जाय सांगपा म्हळ्यार. कित्याक ONGCन हाजेर क्लॅरिफिकेशन सारकें दिवना भुरग्यांक हाजेर पळोवणी दिवना ताका लागून आज पासून भुरगीं फसत आहा. आमी लिस्ट करताले कोण हितून फसले आनी आमी रिक्वेस्ट करता जे कोण हाजे शिकार जाल्ले आहा ताणें आमकां कॉन्टॅक्ट करचो आनीक आमी तांचो हो जो हें आसा लॉस जाल्लो आहा तो आमी गव्हर्मेंटा कडेन झगडपाचो आमी प्रयत्न करतले. कित्याक फायनली हे पयलीं सुद्दां बेकार आहा म्हण पयलीं सुद्दां जॉब सोदतात आपल्या आवय बापूय कडेन पयशे मागून फारीक करतात कित्याक आपल्याक एक जॉब मेळटलो म्हण. आनी आवय बापूय एक आशेन आपल्यालो भुरगो जॉबाक लागतलो म्हण हें चिंतून तांकां पयशे दितात. पूण चोवपाक गेल्यार मागीर सगळें फेक म्हणटा उलयतात.
सो हेजेर आमी डिमांड करता इन्क्वायरी जावची आनी आज गव्हर्मेंट जबाबदार सांगपा म्हणटा आजच्या दिसा हो गव्हर्मेंट जबाबदार ह्या लोकांचे पयशे लुटपाक आनी आमी डिमांड करता की हांकां कंपेन्सेट गव्हर्मेंटान करचें हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. तुम्ही तो ONGC कडे हे केले लेटर केल्या हेच्या खातीर ना आमी आतां ONGCकूय लेटर दितले समजलें आमी पयलीं सदां हें स्क्रीन सिटीज ऑफ फ्रॉड सायबर हें बी इनवॉल्व आसतली सो त्या खातीर आमी हांगा येयला पयलीं आनी आमी हाकाय बी दितले ONGCकूय दितले हाजेर कित्याक फायनली इट इज देअर ड्युटी टू क्लॅरिफाय बिफोर ऑल द ऑथॉरिटीज. आता हे आसा ते कितलेचे फ्रॉड आसा एक पयलें 2150 फारीक करपा लायला आनी ताजे उपरांत 5750 मागीर ताका 9500 भरपा लायला सो तेन्ना मागीर म्हजे बरें आयलें तें आनी मागीर हांवें म्हजे कोण वळखी आसा ONGC तांकां फोन केलो सांगलें ते म्हणपा लागले ना दीस इज फेक हेज्या पयलीं आमकां कंप्लेन येयल्ली आसा सो आनी पयशे भरपा लायनाक म्हणटा. अशे अंदाज कितले भुरग्यांक हे जाला आसतले अशे विक्टीम? 100 आसतले हांव सांगता डिफरंट स्टेजीचेर कडेन ते फसून ते हें केलें आसतलें आतां हेगे सेकेंड स्टेजीचेर एक कळून येयलें तो सादोळशें म्हणटा ताणें 4 स्टेजीन पेमेंट केलें सो हे भाशेन आनी कितले जाण आसतले सो तो ते हें करीत रावता पयशे दीत लायता तूं खंय पासून बंद जाता तें पळोवपाक. हे लेटर आता बाय पोस्ट धाडता लेटर धाडता कशें अपॉइंटमेंट लेटर आनी जे आसा सिलेक्शन लेटर ऑनलायन PDF सगळें ऑनलायन. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.